સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા હરી એક ઘડીએ તું આમ કાંદીતા દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા હરી એક ઘડીએ તું આમ કાંદીતા દૈવિક સ્પર્શ તું એ ધનિયા નવ્યા જીવાન તું આમખા ભરતા દૈવી સ્પર્શ તુએ ધનિયા નવ્યા જીવાન તું આમખા ભરતા દૈવી સ્પર્શ સા તુજા ત્યાં ઉતરા દૈવિક સ્પર્શ સા તુજા ત્યાં શબ્દા દૈવિક સ્પર્શ સામચા મગ્યા દૈવિક સ્પર્શ સામચા કુટવા દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા પેલ્યા થાય દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા તુજે થાય દૈવિક સ્પર્શ તુએ ધનિયા જીવન તું આમ કાંભરતા દૈવિક સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ તું જો સુમિયા પ્રેઝ ધ લોર્ડ પ્રેઝ ધ લોર્ડ પ્રેઝ ધ લોર્ડ હાલેલુયા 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 કૃષ્ણ સા સકડા સકડા ભરિયા સાધમાં હોય आम्ही एक दीस सोमिया संगत कुरसूंक हांगा आम्ही आयले हांव डिवायन कॉल सेंटराक देवाचें तें वर्तें आपोवणें जावं पुरो आमचे बरेंच मुखार भाव भयणो सभा जाणांनी येस वर्त्या अवकास अकरा कोण आसलें पूण सगळ्यांक कितें भाग फावो जायना जर तर देव कशी वरिना तर आमकां तें भाग मेळना तर खंडी जावन आयच्या दिसा देवानंद आमकां हर एकल्यांक हांगा आपोवन हाडलां आनी सभा जाण आमची भाव भयणी वाटेर पयणार आसात हांगा येवन आसात आमी तांचे खातीर माग्यानाच्या पयलीं सुफळ भरीत आयचो दीस आमी मोरयेच्या नांवान दोळ सुरू केल्लो आतां थोडो वेळ देवाची स्तुती वाखाणी करून आमी देवाक अर्गां होगलाप आमी पाठोवया किर्तन 150 निमाणें किर्तन आमकां अशें म्हणटा हालेलुया सर्वेस्वराच्या मंदिरान ताची स्तुती करा ताच्या अंतराळाच्या कोट्यांत ताची स्तुती करा ताच्या वर्त्या कृत्यां पासून ताची स्तुती करा ताच्या अपार तोरपणा पासून ताची स्तुती करा कोंब फुंकून ताची स्तुती करा विणे आनी किन्नर वाजोवन ताची स्तुती करा घुमटां वाजोवन नासोवन नासोवन ताची स्तुती करा सरियांची वाजंत्रां आनी पिरलोको वाजोवन ताची स्तुती करा सणसणीत कासळ्यांचे ताची स्तुती करा कणकणीत कासळ्यांचे ताची स्तुती करा सगळे प्राणी सर्वेस्वराची स्तुती करू निमाणें किर्तन पवित्र पुस्तकांत व्हडलो बूक किर्तन जावन आसा आनी निमाणें किर्तन आमी आयकलें सगळी सृश्टी देवाची स्तुती करूं कित्याक देवान आमच्या जिवितांत वर्तीं कृत्यां केल्ल्यांत महान कृत्यां केल्ल्यांत ताका मात न्हय आमी देवाची ससरकी जावन आसा देखून देवाक आमी स्तुती करूंक जाय आनी कशें देवाची स्तुती करची हर सण सोम्या आमी गाव्या हालेलुया गाव्या हालेलुया हर सण सोम्या हालेलुया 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 हर सण सोम्या हालेलुया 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 हर सण सोम्या ताळयो पेटून तळयो पेटू आमी गाव्या हालेलुया गाव्या हालेलुया तळयो पेटून तळयो पेटू आमी गाव्या हालेलुया गाव्या हालेलुया तळयो पेटून तळयो पेटू आमी गाव्या हालेलुया गाव्या हालेलुया तळयो पेटून तळयो पेटून आमी गाव्या हालेलुया गाव्या हालेलुया तळयो पेटून हालेलुया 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 तळयो पेटून हालेलुया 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 तळयो पेटून
हातु बारु आमी गाव्या आलेलुया गाव्या आलेलुया हातु बारु हातु बारु आमी गाव्या आलेलुया गाव्या आलेलुया हातु बारु हातु बारु आमी गाव्या आलेलुया गाव्या आलेलुया हातु बारु आमी गाव्या आलेलुया गाव्या आलेलुया हातु बारु हालेलुया हालेलुया हातु बारु हालेलुया हालेलुया Hallelujah, hatu baru, maima dibu nami gavya Hallelujah, gavya Hallelujah, maima dibu nami gavya Hallelujah, gavya Hallelujah, maima dibu, Hallelujah, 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 maima dibu. Hallelujah, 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 Mahima Devo Argandeon. Hallelujah, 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 Argandeon. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Arganti bun, Hallelujah, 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 Hallelujah. Har sun sabya tu ka gaita varnitao, tuje naam harsitao. Arganti ka sabya uglap tu ka sabya, mai mat ka sabya, Hallelujah, Hallelujah. Krishna te mocha, muga cha, bau no ni bari no. Yadi sachare tere vedar, ami angas tere deva chhutar, aikongu sangata samlao. मुगल बोन निबड़ी नो ह्या दिसांत ह्या दिसानी आस्पत्र चकी सड दक्तर गईं सर असात कहीं असात व्हाट्सएप पर असात आस्पत्र चकी सड सर्जन जाऊं दक्तर जाऊं व्हाट्सएप पर असात हर एक मनीस कोण व्हाट्सएप यूज करता तो चिंता ताका सगळ्या पिडेची ओळख असा सगळ्या पिडेची चिकित्सा कडी दसानी जायते सांगतात तें दावन आईले आम दुसऱ्यांक फॉरवर्ड करता जर तर आम्ही हे सगळे ऐकून ताणें सांगल्या बरी केल्यार कितें जाता कितें जाता हाताक ग्लोव्स घालन हाताक एक कुरीस दवर न्हू आमकां इगर्जेच्या मुखारान दवरतले अशें जाल्यार दक्तरांक तुमी पळोवंक गेल्यार तुमची गत तशीच जाता आनी अशें खातीर आमी पळयता जर तर आमकां कसली पिडा आसा जाल्यार आमी आस्पत्रेक वता थंयसर शिकिल्ल्या दक्तरांक मेळटा आनी ते आमकां चिकित्सा दितात आनी जायती आमी बरीं जाता पूण अशें लोकांनी धाडचे मॅसेजी आयकून आमी ताणें सांगल्या बरी केल्यार जायत्यांनी आपलो जीव होगडायलो आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आज आयच्या वांजलांत आमी आयकल्या बरी आमी वाचता मार्कसो वांजला दे सो ओल्ड तीस आनी तीन तावन तीस आनी चार म्हण आसा मार्कसो वांजल अध्याय सो ओल्ड तीस आनी तीन तावन तीस आनी चार म्हण आसा पूण ते वेता तेंपोल येवन साबारांनी ते खंय वेतात म्हूण पर केलें देखून सोर शहरांत जावन पांय वाटेन ते सुवातेक ते धांवन गेले आनी जेजू आनी ताच्या शिशांचे की पयलें वचून पावले अशें मस्वा वयले सकला देंवतना जेजून व्हड एक लोक जमो पळयलो गवळी नातिल्ल्या बकऱ्यां बरी ते आसले देखून ताचें काळीज मोव हाडलें आनी तांकां तो जायते शिकोवंक लागलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मुगळ भोवन निमणे आयच्या दिसाचो वांजल आमकां सांगता जेजू थंयसर असरें केल्लें जायतो लोक जेजूक पाटलाव करूंक लागलो आनी जेजू खंयसर वेता तें पळोवन आसलें आनी अशें आसता जेजू मास्वेर सोडल्या उपरांत तांकां हें मास्वेर वचूंक जावन आसलें कित्याक मास्वे थोडेंच जावन आसलें अशें ते पांय वाटेंनी अनेका बोवारी गेले सुमार गालिली तुमी पळोवंक गेल्यार 13 आनी 20 आनी 1 किलोमिटर रुंद लांबाय 20 आनी 1 आनी रुंद 13 किलोमिटर आसा आनी जर तर अशें करता जाल्यार आमकां सोलोनी वचचेत सोलोनी वचचे त्या देखून जेजू एका सायडीन जावन अनेका सायडीक सवकास वता आसतना लोक थंयसर पांय वाटेंनी सोलोन गेलो आनी तो थंयसर देंवतस लोक ताच्या मुखार आसलो आनी व्हड एक जो लोकां जमा पळोवन जेजू अजापता आनी जेजू थंयसर तांकां पळोवन बिरमोवतो ताका दिसता
थंयसर ते गुळी नातल्या शेळ्यां बरी आसले. मुखार भोवन निबडिनो, ह्या दिसांनी आमकां हर एक जण गुळी जावन आसात. आनी जशें हांवें सांगलें, हर एक जण दाकतेर जावन आसात, पूण खरो गुळी कोण या खरो दाकतेर कोण? आनी हेच खातीर आयच्या दिसा आमी हे संगती विशांत नियाळ करूंक वता. आतां जेजू थंयसर गुळी नातल्या शेळ्यां बरी म्हणटा कित्याक? आमी पळयलां जायत्या जाणांनी शेळयो सोरोवचे पळयल्यात की ना. आमी बोकडे मात्र पळयल्यात, पूण शेळयो पळोवनात. कित्याक बोकडे हांगासर सडीत आसात, शेळयो उणे आसात. जर तर तुमी राजस्थाना सायडीन गेल्यार थंयसर शेळयो चड आसात. आनी हेच खातीर शेळयो सोरोवच्या विशयांत तुमी आयकलां. आतां शेळयो सोरोवचें काम सुलाभाचें की कश्टाचें? सुलाभाचें की कश्टाचें? कश्टाचें. कित्याक शेळयो सोरोवचें काम आमी गायरां जाल्यार सोरोवन घरा पाटी हाडटा आमचें घर आनी आमी सांगात आसता. पूण थंयसर आमी शेळयो सोरोवंक गेल्यार तांकां शेळयो सोरोवन घरा पाटी हाडच्या बरी ना. कित्याक खंयसर तीं सोरोवंक वतात थंयसर तांणी रावचें पडटा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. मुखार भोवन निबणीनो, एका शेळयेच्या त्या सोरोवपाच्या त्या गुवळ्याचें काम भोव कश्टाचें जावन आसा. हांगासर जेजू म्हणटा थंयसर लोकांक पळोवन ते गुवळी नातल्या शेळयां बरी जावन आसले. आनी हांगासर जेजूस तांचो गुवळी जाता आनी एक गुवळ्या बरी थंयसर तो ताचें काम करता. एक पावटी एक मनीस जायते शेळयो सोरोवन आसुल्लो खंय, ताच्या लागीं जायते शेळयो आसुल्ले हजारांनी. आनी तशें आसतना एका BMW कारार भोव ग्रेस्त असो मनीस एकलो थंयसर कारार आयलो. आनी कारार येवन ह्या गुवळ्याक पळयता आनी म्हणटा, गुवळ्या तुका हांव एक ऑफर दितां, जर तर तुज्या लागीं कितले शेळयो आसात ते हांव तुका सांगीन जाल्यार तुवें म्हाका एक शेळी दिजे. आनी गुवळी बिरमो तो पापा असो ताका पळोवन जायत सायबा जायत, तूं म्हाका सांग कितले शेळयो आसात, हांव तुका समान नंबर सांगल्यार तुका एक शेळी दिता. आनी हो मनीस ग्रेस्त IT कन्सल्टंट, सगळें कंप्युटराचे ताका कळीत आसले. आनी तो थंयसर NASA सायटा वचून सॅटलायटा वचून ताचे इमेज काण, कितें पिक्चर आसा त्या जाग्याचे शेळयांचे पिक्चर काण, ताच्या उपरांत असो रिपोर्ट तयार कर, सुमार 15 पेजी रिपोर्ट तयार कर. 11 ताका एक नंबर येता जावन आसा 1580 आनी सो. आनी तो आपल्या त्या गुवळ्याक सांगता, तुज्या लागीं 1580 आनी सो 1586 शेळी आसात, वयगी न्हय. आनी गुवळी म्हणटा, वय सायबा म्हज्या लागीं तितलेच आसात, तुका कशें कळ्ळें? ती सांगलेलो, म्हाका तकली आसा, हांवें तकली उपयोग कर, हें तुज्या लागीं कितले शेळयो आसात सोदून काडलें. आनी दर म्हणून एक मनजात त्या त्या IT कन्सल्टंट ताच्या हातांत दिता. आनी तो थंयसर वचून काराच्या डिक्कीन घालता आनी डिक्कीन घालून कार सुरू करच्या पयलें वो शेळयेसो वो थंयसर गुवळी ताका म्हणटा, आळे सायबा, जर तर हांव तुका तुजें खंयचें काम म्हूण सांगन जाल्यार तूं म्हाका हांवें दिल्लें पाटी दिताय गे. आनी तो म्हणटा, जायत. आनी तेन्ना हो गुवळी म्हणटा, तूं एक IT कन्सल्टंट, IT कन्सल्टंट. आनी हो मनीस अजाप पावता आनी म्हणटा, तुका कशें कळ्ळें? हांव एक IT कन्सल्टंट म्हणून तुका कशें कळ्ळें? आनी तो म्हणालो, पयल्या सुवातेर तूं आपयनासतना सल्हा दिवंक आयलाय. पयल्या सुवातेर तुका हांवें आपोवंक ना, सल्हा दिवंक तूं आपयनासतना सल्हा दिवंक आयलाय. तूं कन्सल्टंट, तूं आपयनासतना आयलाय तें जावन आसा पयलें. आनी दुसरें जावन आसा, खंयच्या विशयान म्हाका आनीकी कळीत आसा तीच जाप दिवन तुवें म्हज्या दान फीस घेतलाय. खंयचे कशें शेळयो पळोवचें आनी कितले शेळयो म्हाका आसात म्हाका पयलींच कळीत आसलें, तें तुवें सांगून म्हज्या दान शेळयोचे फीस घेतलाय आनी बसलाय. आनी तिसरें जावन आसा, जें कितें काम हांव करतां एक गुवळ्याचें काम तुका खंयच कळीत ना, शेळये विशयान ती कळीत ना, गुवळ्या विशयान ती कळीत ना. आनी तो म्हणलो, कित्याक सांगताय अशें? तो म्हणालो, तुका म्हजें काम कळीत ना, हांवें सांगलें सच जाल्यार हांवें दिल्लो पेटो म्हाका पाटी दी. प्रेज द लॉर्ड. त्या मनशान शेळी दिल्ली की पेटो दिल्लो, पेटो दिल्लो. आनी ह्या मनशाक शेळये विशयान आनी पेट्या विशयान कळीत ना, जें कितें ताणें दिल्लें वचून डिक्केंत घालें आनी तो एक गवळी जावन आसलो, पूण ताणें दिल्लो पेटो तो भितर दवरता. आनी हो मनीस म्हणटा, हांवें तुका सांगलें तुजें खंयचें काम म्हणून आतां म्हजो पेटो पाटी दी. मुखार भोवन निबिणीनो, एका गुवळ्याचें काम भोव कश्टाचें.
आणि हे कुळाचें काम हांगासर जेजू आसल्या जाग्यांनी थंयसर करनासले. आनी अशें आसता जेजू म्हणटा हांव जावन आसा बरो गवळी शेळ्यांक राखचो आनी शेळ्यांक सांबाळचो. आनी म्हजे की पयलें आयिल्ले सगळे ते सुखीदार जावन आसात आनी ते नीज गवळी न्ही. ताणें तांकांच पोसलां पूण शेळ्यांचें राखवण ताणें करूंक ना. पूण जर तर हांव थंयसर आसा जर म्हजी शेळी म्हजो ताळो आयकता जाल्यार हांव तांची राखवण करता. आनी हेच खातीर आमी पळयता जेजू थंयसर त्या गवळीनांतल्या शेळ्यांक पळोवन त्या लोकांक पळोवन सुरसुरता. मुगाळ भोंवनो निवडिनो ह्या दिसांत ह्या दिसांनी आमी अशेंच पळयता जायत्या जाग्यांनी लोक दंगे करतात जायत्या जाग्यांनी लोक झगडें करतात आनी तशेंच जायते रितीन अनाहुतां तशेंच जायतें वायट घडोवन आसा. कित्याक म्हळ्यार लोक थंयसर कळीत नातल्या बरी एका सूख मुखेल्या फाटल्यान गेल्यार अशेंच जाता. जर तर एक फुडकिऱ्या थंयसर गवळ्या फाटल्यान शेळयो गेल्यार ते नासाच्या हंताक वतात शिवाय ते बाछावाच्या हंताक वचनात. जर तर एका नीज गवळ्या सांगता ते वेतात जाल्यार ते थंयसर बाछाव जातले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. मुगाळ भोंवनो निबणीनो एक गवळी जायचे जाल्यार जायतीं वर्सां लागतात. आमी शिकोवंक वचन जाल्यार आमकां 3 वर्सांनी कॉलेज करियेत, 2 वर्सांनी PUC करियेत आनी दाखतेर जावंक सुमार 5 वर्सांनी दाखतेर जावयेत. पूण एक शेळये सोलोवची जाल्यार एक गवळी जायचे जाल्यार ताका जायतीं वर्सां लागतात. बापाय सांगता पुतान ल्हानतावन वचोंक आसा आनी वचोन जाल्ल्या उपरांत त्या शेळयांची वळख ताका आसूंक जाय आनी शेळयो ताका वळखूंक जाय. आनी जेन्ना बापूय आपलें उतर प्रायर काम संपयता तो पूत तें काम घेता. कित्याक थंयसर शेळयो सोरून शे कशें शिकयेत पूण शेळयांक आमची वळख आसूंक जाय आनी ती वळख एकाच वर्सांनी येना. मुगाळ भोंवनो निवडिनो सर्कसांत आमी जायत्या मनसां थंय पळयलां जावं पुरो वागाक सिंहाक कराडीक आनी कितेंय आसा पळयलां. हांगा सगळ्यांक लोक भूत शिकयता पूण सर्कसांत तुमी शेळयो पळयल्यात की ना? पळयल्यात की भू उणें. कित्याक कित्याक म्हळ्यार हे शेळयांक भूत शिकोवंक जायना. शेळयांक भूत शिकोवंक जायना आनी हेच खातीर आमी पळयता शेळयो आपल्या त्या गवळ्याच्या फाटल्यान वेतात शिवाय तांकां भूत शिकोवंक जायना. तांकां जंप मार आनी तुज्या इतल्या वस आनी तुज्या इतला ये ते सांगूंक जायना. ते गवळ्याचो पाटलाव करतात आनी मुखार वेतात. मुखार भोंवनो निबिणीनो जेजू थंयसर गवळ्याचें आनी शेळयाचें उदाहरण दिता. कित्याक एक भोव अपुर्बाचें उदाहरण जावन आसा. कित्याक आमी मनीस जावन जायते पोटी चिंतिना, आमी मनीस जावन जायते पोटी आलोचन करिना. जशें हो संवसार सांगता तशें ताची पाटलाव करता. जशें आमचें आस्त माध्यमां सांगतात तेंचो सत म्हणपात येता. जशें लोक उलयता तेंचो सत म्हणपात येता. पूण हांगासर जेजू म्हणटा जर तर तुमी तुमची तकली उपयोग करता जाल्यार तुमकां कळीत आसा तुमकां लोक जायत्या वायट वाटेक व्हरून आसा. आनी हेच खातीर आमी पळयता आज जेजू आमचो बरो गवळी जाल्यार आमी ताची शेळयो जावन आसता. आनी हेच खातीर जेजू आमकांय त्या शेळयां बरी आपयता. गवळी नातल्या शेळयां बरी तो लोक थंयसर आसुल्लो. पवित्र पुस्तकांत आमी पळयता देव जावन आसुल्लो इज्रायल परजेचो गवळी आनी इज्रायल परजा जावन आसली ताचे शेळयो. आनी हेच खातीर हें सगळें आमी पूर्ण आसुल्ल्यांत घडयेन घडये पळयता. जशें एक गवळी आपल्या शेळयांक सांगता हाडटा तशें हांव तुका सांगता हाडटा म्हणटा देव सरेस्वर. तर हांगासर शेळयो कितें करतात? पयले सुवातेर शेळयो हिंडासो पटलाव करतात आनी हिंडा सांगता ते वेतात. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. शेळयो हिंडाच्या सांगता वेतात आनी मुखले कितेंय चिंतिनात. जर तर तुमी पळयतात जाल्यार एका 100 शेळयांक तुमी एका गाद्यांत घाल्यार ते कशे आसतात? कशे आसतात? ओगस बसून न्हिदोन आसतात. जर तर तुमी एक 3-4 बोकड्यांक सांगता घाला कितें आतां ते थंयसर शिंगां हाडून आमटोन या थंयसर झगडें करनासतात. एका शेळयां मदें आनी बोकड्यां मदें हेंस व्यत्यास जावन आसा. शेळयो थंयसर 100 जावं 85 जावं 1000 जावं सांगता बसतात झगडें करिनात पूण बोकड्यो झगडें करतात. आनी हेच खातीर आमी पळयता उगडापणाच्या पुस्तकांनी जेन्ना जेजू थंयसर नव्यान येतालो
आपल्या शळयांक आणि तशेंच बुकड्यांक तो विंगड करतालो. कोण मनीस एकामेकां झगडें करतात आनी एकामेकां सांगत रावतात. थंयसर पवित्र पुस्तक म्हणटा शळयो सांगत रावतात, बुकड्यो झगडें करतात. आनी आज आमी देवाचे शळयो जावन आसा. आनी पयले सुवातेर शळयो हिंडासो पटलाव करतात आनी हिंडा सांगता चिंतिनासतना वेतात. आनी पळोवंक गेल्यार तुम्ही थोडे पटी व्हिडिओ पळयतात, जर तर एक गवळी उज्या थावन उडी मारून वसो जाल्यार ताच्या फाटल्यान शळयोय येतात, येतात की ना. ते उसो पळयनासतना तशें तो गवळी उडी मारून गेलो तशेंच शळयोय उडी मारून वतात. आमी पळयलां थंयसर निज हे रितीन. जर तर तुम्ही बोकड्यांक व्हरतात जाल्यार बोकडे थंयसर उज्या वयर उडी मारनात. असो अत्यास जावन आसा शळयो त्या गवळ्याक चिंतिनासतना पाटलाव करतात. आनी जेजू म्हणटा जर तर तुम्ही म्हजो पाटलाव करतात जाल्यार तुमी चिंतची गरज ना, कित्याक हांव तुमकां सांडून घालचो ना, हांव तुमकां मुखार वचून व्हरतलो. आनी हेच खातीर आमी पळयता जर तर लोक कितेंय करतात आनी कितेंय ते करतात ते नेणांत. तुमी पळयतात थोडे भोवटी गेम्स जातात, जावं बरो क्रिकेट मॅच या फुटबॉल मॅच. जर तर हांवें चिंतिल्लो मनीस थंयसर जिकनांतल्यार जायत्या लोकांनी कितें केलां, ताणें वचून जीव घात घाण गेला. कित्याक हांवें चिंतिल्लें टीम विन जावना, हांवें सांगिल्लो मनीस थंयसर खेळोना, त्या देखून म्हाका जिवितांत रावंकच नाका म्हणून जायते जाणांनी जीव घाती केला. आनी हेच खातीर आमी पळयता लोक वायट गवळ्या पाटल्यान गेल्यार हेंच गत आमी करता. सगळें करतात म्हणून आमी करचें सारकें की ना, संवसारांत सगळीं करतात म्हणून हांवें करचें सारकें की ना. जर तर कारे तसो ज्यूस, कारे तसो ज्यूस सगळ्यांक बरो म्हळ्यार सकाळीं धांवून सांजे म्हणसर कारे तसो ज्यूस पियेल्यार कितें जाता, कितें जाता आमी वेता. हेच खातीर आमी पळयता जेन्ना सगळो लोक करता तशें आमी केल्यार थंयसर थंयसर कश्ट जातात. एका फादरामान सांगिल्लें आसा जर तर लोक कितलें सडीत गामान दिवन आसात म्हणून मिसा वेळार तुका कळीत जायचे जाल्यार कितें करीचें, कितें करीचें. हांव पातकी सांगच्या बदलाक सतमंतां सुरू करीचें, मिसा वेळार सतमंतां सुरू करीचें हांव पातकीच्या बदलाक. तेन्ना कितें करतात फिरगसगार अर्द्या अर्दे फिरगसगार थंयसर सतमंतां सुरू करतात. सांगूंक आसा हांव पातकी सतमंता पदरावान सुरू केलें सगळीं सुरू करतात. कितलीं जाणां रावयतात, रावयनात. कित्याक आमी ग्रुपांत वता आनी जशें दुसरीं सांगतात तशें सांगतात. थोडे भोवटी लग्नाच्या काजारा वेळार ह्या काजाराच्या मिसा वेळार थंयसर व्हंकल आनी न्हवरो थंयसर मुखार आसतात. थोडे भोवटी आमी मीस पेटयतना पळयलां जेन्ना याजाक उबे रावता थोडे भोवटी लोक बसता, थोडे भोवटी लोकांक उबे रावंक आसा आनी दोगांयकी उबे रावंक आसा. तर थोडे भोवटी याजकाक मिसा वेळार सडीत उबे रावंक आसा. पूण हांगासर ही व्हंकल आनी न्हवरो तांकां कळयत ना, कित्याक तीं तरणाटी जावन आसतना हर एक पटी पाटल्यान बसतालीं. फाटल्यान बसतना जेन्ना लोक उबे रावता तीं उबे रावता, लोक बसता तीं बसतालीं. आसनसो लग्नाचो दीस आनी सगळ्यांच्या मुखार तीं आसात. लोक तांकां दिसता की ना, तांकां दिसता कोण पाद्रा मात. जेन्ना पाद्रा उबे रावतात तीं उबे रावतात. आनी आमी सांगूंक आसा बाये बाबा बोस हो वेळ तुजो आनी हो वेळ आमचो उबे रावचो. आनी हेच खातीर आमी पळयता जेन्ना सगळीं करतात तें आमी करता. जर तर सतमंता म्हणूंक आसा आमी हांव पातकी सुरू केल्यार लोक सुरू करता. आनी हेच खातीर आमी पळयता मातेवाच्या वांजेलांत आद्य 20:1-9 मॅथ्यू चॅप्टर 21:9 मातेवाचो वांजेल आद्य 20:1-9 आणि त्याच्या फुडल्यान आणि पाटल्यान वेतलो त्या लोकांक बॉब मार गली होसाना दाविदाच्या पुताक. सदैव सोम्याचे नावी येता तो होसाना अत्युन्नत देवाक. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. जेन्ना जेजू थंयसर जैते वंत रितीन जेरुसलमा भितर प्रवेश करता लोक कितें करता, होसाना दाविदाच्या पुताय. चार जण सांगात मेळून होसाना म्हणटात, सगळे होसाना म्हणतात वय गेने, सगळे होसाना म्हणतात. जर तर आमी पळयता लोक दुसरे करता तशें तेय तांच्या सांगाता जॉयन जातात. जेन्ना थंयसर आमी वाटेर वेता आसतना कितेंय एक अवघड घडलें, कितेंय जालें, दोग जण सांगता म्हणल्यार दुसरे कितें करतात तेय वचून पळयतात कालें जालें कोणा म्हणून. आमी पेट्यांची काणी पळयला. एका पेट्यान थंयसर एक सोंसो पळयलो गे आनी सोंसो पळयलो पेटो भोंकून सेवन सोंसोच्या पाटल्यान गेलो आनी ताका पळोवन आनी एकलो पेटो गेलो. भोंकून भोंकून दोगी गेले. ताचे उपरांत आनीकी चार जाण गेले, आनीकी 10-12 पेट्याच्या फाटल्यान गेले आनी 11 पेट्या लागीं सरताय. तूं काला धांवताय, म्हाका गुत्तू ना, मुकलो पेटो धांवन आसा. मुकल्या लागीं सरता, तूं कित्याक धांवताय,
तो म्हणता म्हाका कळीत ना, म्हज्या मुखलो पेटो धावन आसा, मुखार पळोवन भोवन आनी भिणीनो आमच्या जिवितांत तशेंच जाता. जर तर आमी चिंतन सगळीं जेजूक होजना म्हणटात, सगळीं जेजूक प्रेज द लॉर्ड म्हणटात, आमी प्रेज द लॉर्ड म्हणटा, आमी कित्याक प्रेज द लॉर्ड म्हणटा कळीत ना. मुखार भोवन आनी भिणीनो हांगासर लोक जेजूक होजना म्हणटा आनी तो थंयसर त्या जैतेवन प्रवेशांत एक जाता. आनी तस लोक मागीर कितें म्हणटा आमी लुकाच्या वंजलांत अध्याय 20:3 ओळ 20:1 वाचता. लूक चॅप्टर 23:21 लुकाचो वंजला अध्याय 20:3 ओळ 20:1 पूण ते कुरसाई तका कुरसाई तका म्हणून बोबाट मारूंक लागले. प्रेज द लॉर्ड. आयतारा लोक बोब मारता होजना दाविदाच्या पुता, होजना दाविदाच्या पुता तूं जावं पोरतोलो आमचो देव, आमचो राखवणदार, आमचो सोडवणदार, होजना दाविदाच्या पुता. आनी तस लोक शुक्राराक कितें करता, कुरसाय ताका कुरसाय ताका. कित्याक लोक चिंतना आमी कितें सांगलां आयतारा. मुखार भोवन आनी म्हणिनो आमच्या जिवितांत आमी अशेंच करता, लोक जायतो लोक कोणाच्या विरोध वायट उलयल्यार आमी कितें करता, आमी तांच्या सांगता आमचे ताळे मेळयता आनी त्या मनशाचें नांव पाड करता. त्या मनशाक आसल्या बरी करता, जर तर चार जाण येवन विकारा विशयान उलयता जाल्यार आमी कितें आमी बरसोता, आमी तो वय तशेंच म्हणटा, पूण नीज जावन कितें तें आमी पळयना. मुखार भोवन आनी भिणीनो हांगासर आमी पळयता जेजूक होजना मेळ्ळो लोक तस्स लोक म्हणटा कुरसाय ताका. आनी हें जावन आसा एका शिळयेचें लक्षण. आमी चिंतिनासतना पाटलाव करता आनी चिंतिनासतना मुखार वता. एक पावटी एका मनशान फेसबुकार लुकासो वांजला दे 4:7 थंयस हें वाक्य केलें. आमी वाचचें लुकासो वांजला दे 4:7 लुकासो वांजला दे 4:7 तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हे सोर तुजें जातलें. तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हें सगळें तुजें जातलें. हें उतर ताणें आपल्या फेसबुकार घालून सोडलें. लोकांनी कितें केलें, सगळ्या लोकांनी आमेन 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 केलें. सुमार 1-2 वरां भितर ताका 600 जाणांचें आमेन मेळ्ळें. आनी तो चिंते लागलो हें उतर कोणाचें कोणाचें जंवसाराचें जंवसाराचें उतर. जेजूक सांगलें तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार सगळो संवसार तुजो जातलो. आनी लोकांनी कितें केलें, आमेन आमेन घालें. वय हांव जंवसराक नमस्कार करीन जाल्यार हांव तशेंच जावं, सगळो संवसार म्हजो जातलो. आनी हाका म्हणटात हिंडा फाटल्यान वेचें. मुगाळ भोवन आनी भिणीनो चिंतिनासतना लोक वेता. दुसरें लक्षण शिळयेचें खंयचें जावन आसा, शिळी केदाळाय पात्येल्यार ती चिंतिनासतना तसो पाटलाव करता. वयगिने आमी जेन्ना कोणाकी पात्य येता आमी चिंतिनासतना तसो पाटलाव करता. उदाहरण जावन आसा आमचींच भुरगीं, भुरगीं थंयसर आवय बापायक पात्य येतात. वय गेने पात्य येता कितेंय आवय बापायनी दिल्यार तीं भुरगीं खातात. जर तुमी तांकां वीक दिल्यार तीं पियेतात गी, तीं पियेतात. तुमी जावं बरो व्हडा तुमकां वीक दिल्यार तुमी पियोवचे ना, पूण भुरगीं तुमी वीक दिल्यार पियेतात. जायते जाग्यांनी भुरग्यांक तशेंच लगड काडलां प्लस आवय बापायनी, कित्याक तीं आवय बापायक दोळे दांपून पात्य येतात. आनी हेच खातीर पवित्र पुस्तक म्हणटा शेळी आपल्या गवळ्याक पात्येल्यार गवळी कितें करता, सगळें शेळी तसो पाटलाव करता. आमी वाचता मातेवाच्या वांजलान अध्याय 20:4:11 मॅथ्यू चॅप्टर 24:11 तवळ सबार परकिरे प्रवादी उठतले आनी जैत्यांक टकयतले. तवळ फटकिरे प्रवादी उठतले आनी जैत्यांक फटयतले. आनी हेच खातीर आमी पळयता जैते प्रवादी उठतात आनी लोकांक थंयसर वायट वाटेक व्हरतात. आमी दुसऱ्या तिमोतीच्या पुत्रांत अध्याय 4:3 वाचता. सेकंड तिमोती चॅप्टर 4:3 तिमोती बरयले मनीस करे शिकोण एक उपगोंसो काळ येतलो, तवळ आपणाच्या वण्याक लबदोन कान कुशी आसल्या कुशी करतल्या शिकोणदारांक आपणा भोंवतणी ते जोमो करतले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मुगाळ भोवन निबडिनो खऱ्या शिकोणदारांक उपगोंसो काळ येतलो. आज आमी पळोवंक गेल्यार
कोणाक चड आयकता हांव, कोणाची उतरां आमकां चड कानां बरीं लागतात, कोण आमकां चडीत आशिर्वादाचीं उतरां दितात, तांचीं कानाक तांच्या उतरांक आमी कान दितां. जर मनीस आमकां तुमचे जिणे बदला, तुमची पातकी जिणी बदला, बरी खबर सत्माना तुमी तुमची वायट सोडा आनी बऱ्या वाटेक चला, तें कोणी आयकूंक शकनात. आज भुरगीं सयत आव बापायचें उतर आयकनात, कित्याक जर तर आव बापाय सांगतात बरें कोण शिका चड पाट्टे करिनाकात, भुरगीं आयकतात गे ना. जर तर आमी सांगता पाट्टे करा शिकनाकात, तीं आयकतात. कित्याक पवित्र पुस्तक म्हणटा आमी आमच्या शिकोवणदारांक विंचला, शिकोवणदारांनी आमकां विंचू ना, मागीर आमी आमच्या शिकोवणदारा विंचला, आमकां कशें जायचे तशें शिकोवणदार आमी दवरल्यात. मुगळ भोवनो निबिणीनो जिजू म्हणटा हांव जावन आसा तुमचो शिकोवणदार, आमकां खरी वाट दाखयता.